मोगाच्यानो अजुनाची 11 तारीख आयपोवीस सभा सांत बार्नाबास हाचो सेवा धर्मीक उगडास करता. हाच्या मातीवाच्या शिव वर्तमानांत 10व्या वीस वरांत 7 ते 13 वळींनी स्वर्गीचे राज लागी पावला अशें पोरकोट करूंक जेजू आपल्या शिश्यांक पाठयता. तांकां सभार तरेची देणी जावं वायटाकारांक बरी करप, मेल्ल्यांक जिवंत करप, कोडकारांक नितळ करप असली देणी फावो करता. आनी जेजू तांकां म्हणटा, तुमी फुकट घेतलां फुक्या दियात. फुकट घेतलोली देणी फुक्या दिवन शीत स्वर्गीच्या राजाची पोरगोटणी कोत्तात. हाच्या पयल्या वाचपांत धर्मदूताच्या इतिहासांत 11व्या वीस वरांत 21 ते 26 आनी 13व्या वीस वरांत 1 ते 3 वळींनी आमकां बार्नाबासाची खबर मेळटा. तो एक बरो पोवीत आत्म्यान आनी बाबाट्ट्यान भरलोलो मनीस आसलो. ही देणी देवानूच ताका फावो केल्ली. ही देणी घेवन उर्बेन सोमियाक पोरगोट्टा आनी सोमियाक विश्वासी रावूंक दुसऱ्याकूय उर्बा दिता. आनी सोमियाचो पाटलाव करतल्यांची संख्या जायती चडटा. देवान आमकांय सभार तरेची फुकट देणी दिल्यात. देवान दिल्ली फुकट देणी घेवन हांव बरेपण विस्तारता काय? देवाचे मोगाचे राज बांदून हाडूंक हांव वावुरता काय? आयच्या दिसाक देवान आमकां कसली फुकट देणी दिल्यात ती नियाळुया. आनी देवान दिल्ली फुकट देणी फुक्या दिवन बरेपण विस्तारून जेजूची नीज पाटलावदारा म्हूण दाखोवया. देव मोग आनी देव आमचो मोग करता. दारामी जेजूचे पाटलाव, दारामी जेजूचे घेवन कोरीस आमचे शांतीपणाचे पाटलाव. दारामी जेजूचे वेताव आमी सगळ्या संवसारा, दिताव सगळ्यांक बोरी खबो, सांगताव तांकां रावून तोया. पोवी जावचो म्या मुखार